Welcome back to Ingwa News. Students of Kutti Government Primary School are forced to use a toilet located inside the classroom due to ongoing property dispute that has stalled reconstruction of proper facilities. The PTA, which had initiated rebuilding work, claims the matter has now escalated of the incidents of harassment and physical abuse. Concerned parents have demanded the construction of compound wall and a permanent solution to the issue, urging Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the Directorate of Education to intervene without delay. जेन्ना हे भुरग्यांक आमकां जेंट्साक जेन्ना टॉयलेट नासली तेन्ना आमी सगळ्यांनी गांवचे जावं टिचरींनी सांगून ही टॉयलेटीक बांदकाम स्टार्ट केल्लें आनी हो खड्डो मारलेलो तेन्ना ही जी जाग्याची ओनर आहा आमचे शेजारी तिणी येवन हे खंय तरी काम आडयलें आनी ती कितें म्हणटा ही सगळी जागा तिची स्वताची पूण ही सद्या पयलू तेंच्यांनी जेन्ना 60 वर्सां पयलूची शाळा ते ही शाळा तेंच्यांनी बांदपाक गिफ्ट म्हणून दिल्ली जागा पूण आयज ती खंय तरी आयज तेजीच एक फॅमिलीची मेंबर येवन जेन्ना हे बांदकाम केल्लें आमी जे टॉयलेटीक पूण ती आयज खंय तरी ते बांदकाम आडयता अजून टॉयलेट तशीच आहा आमचे जे जेंट्स हे शाळेंचे भुरगे शिकता ते खंय तरी आयज हे शाळेचे ते कोणटीक तेकोन खंय तरी एक टॉयलेटीक वयता ते फुडें आमकां नाका तेका लागून ही जाता तितले बेगीन सरकारा कडेन मागता ही टॉयलेट बेगीच्या बेगीन बांदून हे सगळे शाळेच्या भुरग्यांक लागून यूज करपाक दिवची अशें सगळ्या कडेन मागता आम्ही आयज हे शाळेचे सरकारी प्राथमीक केळबाई कुर्टीची तांबडी कुर्टीची शाळा आयज सगळे पेरेंट्स हांगसर जमलेले आसा आयज इश्यू असो जाल्लो आसा की आयज ही जी शाळा आसा आमी आतां सरस्वती भजनाच्या निमतान प्रत्येक वर्सा हांगसर निवळ करपाक येता आनी सगळे पेरेंट्स मेळून पयलीं पीटीएची मिटींग जाता आनी ठरलेल्या प्रमाणे आमी हांगसर निवळ करपाक येता पूण अशें जाता की हांगसर एक जी आमची एक बायल मनीस आसा जी शेजारी आसा ती आमकां हांगसर अशें त्रास करता की शाळेक जे निवळसाण आसतली जाल्यार कितें करपाक शाळेच्या प्रिमायसिसान हांगसर कितें करतलो म्हणल्यार हें करता त्रास करता म्हणल्यार आडयता गाळी मारता आनी आपली ही जागा अशें म्हणून ती हें करता पूण ऑलरेडी ही जागा जी आसा ती आमच्या शाळेची जागा अशें म्हणून हें जाल्ली आसा एक 14च्या उताराचेर कोणाचें नांव 14च्या उताराचेर नांव जें आसा तें म्हटल्यार 14च्या उताराचें नांव आसा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन पेंजीम गोवा अशें हें जे गव्हर्मेंट लिगल पेपराचेर हें नांव येयल्लें आसा पूण तरी आसतना ती जी बायल मनीस आसा पळय ती आपली जागा अशें म्हणून आतां कितलींशींच वर्सां जालीं की हांगसर ती येता आनी प्रत्येक हेका बाईक त्रास करता आयज आमी पेरेंट्स म्हणून हांगसर जमल्या पूण बाकीचे जे उरलेले दीस आसता बाई शिकयता आसतना हांगसर हें करप येवन तिका धमकोवप तिका गाळी मारप आनी सांगपाचें म्हटल्यार आतां पयर शेनवार दिसा असो इन्सिडेंट जालो की पेरेंट्स कोण नाशिल्ले मदल्या टायमार ती बायल मनीस हांगसर आयली आनी जाल्लें कितें शाळा रिनोवेट केली आनी ते नळे जे आशिल्ले ते हांगसर स्टेजीर आशिल्ले आनी ते काडपाचे आशिल्ले आनी ते सगळें ठरलेलें आशिल्लें कोणाक दिवपाचें कितें आसतें आनी हांगसर वर्साचें जें स्नेह संमेलन गॅदरींग जाता तेच्या खातीर निवळसाण करपाची आशिल्ली आनी ते नळे हांगसर आशिल्ले ते सांगपाक लागले की हे नळे आपल्याक बाईन सांगला की आपल्याक व्हर अशें म्हणून पूण तशें कांयच तुबलब जावं नाशिल्लें आनी ठरलेले प्रमाणे काल आमी हांगसर आयले पूण तेणी शेनवाराक हांगसर येवन बोवाळ केलो बाईक गाळी मारल्यो धमकेले आनी अक्षरशः जी भुरगीं शाळेन आशिल्लीं पळय ती भुरगीं अक्षरशः रडपाक लागलीं कित्याक इतली माणकुली ती भुरगीं तिंकां अशें कोण झगडी करता गाळी मारता म्हणटकीर ती भितलीच न्ही कित्याक आमी सदांच भुरग्यांक बरे संस्कार आनी हें दिवपाचो ह्या संदर्भात तुमी ईडीआय कडेन बी कितें कंप्लेंट केल्ली आहा ईडीआयक आयज बाईन वचून स्पेशल लेटर केल्लें आसा पयर शेनवारचो जो इन्सिडेंट जाल्लो आसा पळय ते इन्सिडेंटाक रितसर ताका लेटर गेल्लें आसा आनी एक म्हटल्यार काल आयतार जालो काल आयताराक सगळे पेरेंट्स हांगसर जमलेले आनी हांव एक पेरेंट्स म्हणून हांगसर हे आसा आनी ती येवन हांगसर आमी नळे ठरलेले प्रमाणे नळे ती गाडयेन घालताली कोणाक दिल्ले न्ही ते नळे गाडयेन घालता आसतना तेणी एकट्या पेरेंट्सा कडल्यान हातींतल्यान ते नळे काडून घेतले आनी ते तकलेर मारता नळे मारून तुमकां फोडटा अशें म्हणपाक लागली तेन्ना हांव स्वता आडोवपाक गेलो जाल्यार हे कशेंच आयकपाक आमची थोडी महिला आशिल्ल्यो त्यो वांगडा आशिल्ल्यो आनी आमी ताका हें करून हांगाच लागींच तिचें घर आसा आनी तिका वचून आमी हें केलें जाल्यार ती आमकां मारपाक येवपाक लागली आनी म्हाजेर 2 फावटी म्हाज्या तोंडार तिचे तापट पडले पुलीस कंप्लेंट कितें केलें हय काल मागीर आमी लेटर केलें जे गांवचे सगळे आमचे बरे मागपी नागरीक आसा आमचे पेरेंट्स आसा तेंच्यांनी वचून रितसर आमी लेटर केलें आनी तिची कंप्लेंट फायल केल्ली आसा
सो पुलीस कितें म्हणटा? पोलिसान कितें सांगला, पोलिसान ते हे करून घेतले आनी ती तेन्ना थंय ती बायल मनीस आशिल्ली ती पोलीस स्टेशनार हजर आशिल्ली. पूण आमी गेल्या उपरांत तिणी ताका हें केलें, पोलीस म्हणपाक लागले, ताका आमी समजयलें आनी तिका सांगलां आनी तिणी मान्य केलें म्हणटा की आपली चूक जाली अशें म्हणून, आमी तेंकां हात लावपाक जायनाशिल्लो अशें म्हणून. सो हांव सरकारा कडेन मागता की आनी पुलिसा कडेन मागता की जें कितें पयर शेनवारा घडलेलें आनी काल जो तेंच्यांनी जो बायलेन जो हात उखल्लो पेरंट्साचेर तेजेर लिगल एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक तर अशें ना की आमी विदावट आमचे प्रॉपर पेपर नासतना आमी तेजे जाग्याचेर काम करता. सो 14च्या उताराची सुद्दां हे शाळेची डायरेक्टर ऑफ पणजी तेंचें नांव एज्युकेशन ऑफ डायरेक्टर हांचें नांव लागलेलें आसा आनी 14 तशेंच अवॉर्ड आसा. अवॉर्डाचेर क्लियरली मेन्शन केलं की 630 जी एरिया जी आसा ती ऑलरेडी शाळेन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान अवॉर्ड एक्वायर केला म्हणून 630 जी हो अवॉर्ड आसा पळय 630 ऑलरेडी अवॉर्ड केल्या, एक्वायर केल्या. सो हे जाग्याचेर आमी खंय तरी पालक येवन नाल्यार गांवचे भुरगे येवन नितळसाण दवरपाचे प्रयत्न करता. आनी सो आतां मेन मागणी कितें आसा तुमची शाळे खातीर? शाळे खातीर मेन मागणी म्हणल्यार जो पयर इन्सिडंट जाल्लो, काल इन्सिडंट जाल्लो, जो अटॅक जाल्लो पेरंट्साचेर, तेजेर जे कोणी ते बायलेन अटॅक केलो तेजेर लिगली एक्शन घेवपाक जाय पोलीस थ्रू. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार जी आमकां जे प्रोटेक्शन जाय, फॉर एग्जाम्पल हेजे कंपाउंड बांदून जो आमकां पार्टिशन करून ते कंपाउंड बांदून ही शाळेच्या भुरग्यां खातीर सेफ्टी क्रिएट करपाक जाय. सो हांव एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन मागता की ते बेगींतले बेगीन हेजेर तेंच्यांनी लक्ष दिवन, तशेंच आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर आसा तेणी खंय तरी हेजेर लक्ष दिवन बेगीचे बेगीन जो प्रॉब्लेम क्रिएट जाला हांगसर 40 बाय गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान बेगीन हेजेर लक्ष घालून सॉर्ट आउट करचो. कित्याक आयज हांगसर 27 भुरगीं हांगसर शिकता आनी ती सगळी तेंचे अशें जर सदांच तर झगडी जाता, हेच वर्स न्ही फाटली वर्सां कितलेशे वर्स अशीच झगडी जाता, तेंचे खंय तरी मानसिकतेचे परिणाम जाता आनी खंय तरी तेंच्या अभ्यासाचेरूय परिणाम जाता. सो तुमी ह्या गजाली तुमच्यो स्थानीक आमदारा कडेन बी घेवन गेल्ले? आमी गेल्ले. सो तेणी हेजेर लक्ष घातलेलें बीन. आमी आयज आमी रिनोवेशन पळयता शाळेचें, सो तेणीच खंय तरी तेज्या हेजे थ्रू ते रिनोवेट जावन गेलां. सो हो आमी मॅटर हेड घातलेलो आनी हो तरी आतां आमी लिगली वचपाक लागून आमी लिगली आतां एज्युकेशन डिपार्टमेंट थ्रूच वचपाक लागून आमी हें धरलेलो. कित्याक सो आमी एक पळयता की शाळेन भितर ज्या शाळेन भुरगीं शिकता भितर तुमी टॉयलेट बांदला, हे कितें म्हणून कित्याक बांदचो पडलो भितर? मेन म्हणल्यार एज्युकेशन जो आमकां भुरग्यांक जो टॉयलेट जाय आशिल्ली खंय तरी आमची माणकुली भुरगीं जीं आसा गर्ल्स नाल्यार बॉयज खंय तरी ती भायर आवटसायड जे आमचे बिल्डींग आसा तेज्या सायडीच्यान टॉयलेटीक वयतालीं. सो खंय तरी आमी टॉयलेटीचो सुद्दां बंदोबस्त केलो. कितल्या फावटी एडियान सांगलें अशें प्रॉब्लेम क्रिएट जाला, भुरग्यांक टॉयलेटीची वेवस्था ना. सो तेका लागून खंय तरी आमी तेंचे कडेन गेले पूण तेंच्यांनी कांय एक्शन घेवना. पण लास्टाक अशें डिसायड केलें की जी बिल्डींग आसा शाळेची ते बिल्डिंगेची भितरूच टॉयलेट बांदली स्पेशली गर्ल्सां खातीर आनी जे बॉयज आसा खंय तरी ते आवटसायड वयता. सो हो खंय तरी प्रॉब्लेम मोठो क्रिएट जाता आनी बॉयज जे वयता त्या बिल्डिंगेच्या सायडीन वयता आनी सायडीन पळयल्यार तो ग्रास आसता आनी पावसा दिसान तरी जिवाण्याचो भरपूर वास्तव आसूं शकता आनी खंय तरी तेंचे ते लायफा कडेन आमी खेळवाळ केल्लेले बीन म्हाका तरी दिसता. आनी तेका लागून खंय तरी जो आतां टॉयलेटचो सुद्दां इशू आहा तो हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. कित्याक आमी म्हणटा की सगळ्याक शिक्षा मेळपाक जाय आनी बरी शिक्षा मेळपाक जाय जाल्यार खंय तरी आमकां आमची फॅसिलिटी सारक्यो. टॉयलेट तुमच्या एडियान पळयल्या येवन? आयडियान येवन पळोवन गेल्या ती एडिया पळोवन सुद्दां टॉयलेट कांय करिना अजून कांयच करिना. तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ते हॉड्डे मारलेले आसा तो अजून टॉयलेटीचो बांदपाचें कामूच चालू जावन. ओके. आमी सध्या आसा गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल कुट्टी पोंडा गोवा हांगासर आनी आमी पळोवपाक शकता की ज्या पद्दतीन आमी हांगासर ही परिस्थिती पळयली त्या परिस्थिती पळयत जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे आसा हे फोण्या एसीन बसून म्हाका दिसता EDI जी आसा ही कितें करता ती आमकां खबर ना. कारण जेन्ना आमी हांगासर ही शाळेन येयले तेन्ना ही शाळा सुंदर तरेन रिनोवेट केल्ली आसा. तेंच्यांनी सांगले त्या बरोबर की आमदारान बऱ्यापैकी ही शाळा बांदलेली आसा आनी हे शाळेन भितर एक टॉयलेट आसा. ज्या जाग्याचेर भुरगीं शिकता त्याच जाग्याचेर भितरूच टॉयलेट आसा. थंयच त्या भुरग्यांनी वास घेवपाचो, थंयच त्या भुरग्यांनी शिकपाचें, अशा पद्दतीची परिस्थिती आसा. ही EDIक खबर आसा पूण EDI हेजेर वयर मेरेन ह्यो गजाली पावयना काय कितें जाता हें आमकां खबर ना.
कालूय त्याच पद्दतीन हांगासर अशे तरेचे बोवाळ जालो. तांच्यांनी सध्या ईडीया कडेन कंप्लेंट दिल्ली आसा. तशेंच जे ईडीयाचे डायरेक्टर जे आसा, एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर जे आसा जिगडे सर, हांच्यांनी खंय तरी मुद्दामून हांगासर येवन हेजेर लक्ष घालून ही शाळा जी आसा ही शाळेचेर जे कितें सोपस्कर आसा ते करून तांकां दिवचे. आनी सायडीन तेंचें म्हणणें आसा की आमची शाळा जी आसा ही शाळेक कंपाऊंड घातल्या उपरांत खंय तरी झगडी वाद विवाद जाता हो खंय तरी पयस जातलो. तेंच्यांनी ऑलरेडी पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा. ईडीयाच्या कितलीशीच ईडीयाक ते म्हणटा की आमी लेटरां केली, आमी ईडीयाच्या फाटीक लागल्या, पूण ईडीआय कांय करिना. त्या खातीर खंय तरी सीएमान, एज्युकेशन डिपार्टमेंट सीएमा कडेन आसा, सीएमान हेजेर लक्ष घालून खंय तरी हेजेर तोडगो काडपाची गरज आसा. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.